like, subscribe and get notified. 114th Bhausaheb Bandodkar Jayanti was celebrated at Farmagudi Ponda. On the occasion, MGP President Deepak Dhavlikar highlighted that even today Goa and the MGP is surviving due to the principles and inspirations of Dayanand Bandodkar. He further added that his then vision was to develop Goa for the people of Goa. Dayanand Balkrishna Bandodkar, known as Bhausaheb, was an Indian politician who served as the first Chief Minister of Goa, Daman and Diu. He was born on 12 March 1911 and passed away on 12 August 1973. जयंती आज गोंयभर साजरी जाता. सगळ्यांक खबर आहा भाऊसाहेब बांदोडकर हे गोव्याचे पहिले मुख्यमंत्री, गोंय लिबरेशन जातकीर पहिले मुख्यमंत्री आशिल्ले आणि त्यांचो दृष्टिकोन जो तेन्ना आशिल्लो तो गोंयच्या लोकां खातीर आणि गोंय विकसीत करपा खातीर आशिल्लो आणि त्या प्रमाणे त्या वेळार त्यांनी गोंय बरे तरेन म्हणजे ह्या पद्दतीन गोंयकारां जाय तशें गोंय विकसीत केलें आणि आज पर्यंत जरी काळ बदललो, समाज बदललो तरी आज पर्यंत त्या विकासाचेर आज गोवा फुडें वता आणि त्याचो आदर्श हो सगळ्यांनी दवरला. आज मगो पक्ष म्हणून जे 1963 स्थापन जाल्लो तो आज पर्यंत त्याच्या प्रेरणेन आज पर्यंत ह्या गोंयांत उबो आसा. खूब संकटां आयलीं पण त्याच्या प्रेरणेन आज तो गोंयांत एकाच चिन्हाचेर सातत्यान विधानसभेत आज पर्यंत अस्तित्व दवरून आसा. कारण त्याची प्रेरणा ही खूब मोठी आशिल्ली. त्या खातीर त्याच्या स्मृतीक आमी वंदन करतात. गोंयांत गोंय अशेंच बरें विकसीत जावचें अशें तेचें स्वप्न आसा. आयच्या युवा पिढीक सगळ्यांनी मेळून तें स्वप्न पूर्ण करपाक जाय आणि फुडें व्हरपाक जाय की गोंय हें गोंय म्हणून राखपाचें आसा आमकां.